देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां मायामोगाचो येवकार. जुब्बो शेळो मनशाक सोबार रितींनी उपकारता. आयच्या शुभवर्तमानांत कुर्डो भारतीमेव एक भिकारी आसलो देखून जुब्बो ताका भीक मागोवंक तशेंच हिवाक ताच्या कुडीक रक्षण दिवचें ताचे हातेर जाल्लें. आपणाच्या जुब्याचेर तो डिपेंडंट लोबदोन आसलो. तो जेजू सरशी वेचे खातीर आपणाचो जुब्बो कान उडयता आनी ताच्या की वर्तें देणें वा काणीक जावन सोम्या थावन दिश्ट जोडून घेता. आमचे जिणयेंत जेजू सरशी वच्याक तर सोबार पावटी जुब्बो कान उडयचे पडटा. आमकांच आमी विचारूंक जाय, कसलो जुब्बो म्हाका जेजू सरशी वचोंक आडखळ ऑब्स्टेकल म्हणून. पवित्र पुस्तकांत जाकेव आनी प्रद्वारांत सांपडलेले स्त्रियेक पातकी म्हणलो जुब्बो आडखळ जालो. गिरेस्त तरणाट्याक ताची आस्त बदीक म्हणलो जुब्बो आडखळ जालो. आमचे जिणयेचेर नदर घाल्यार आमचो राग, मसर, स्वार्थ, व्हडपण असले जुब्बो आमकां आडखळ जावंक पुरो. असले जुब्बो कान उडोवंक सोम्या लागीं वचून नवी दिश्ट आमी जोडून घेवया. प्रार्थुया. मोगाळा बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतोन मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.